तुमकां सगळ्यांक येवकार एंड गुड मॉर्निंग. आयज जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा, ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा थिवेचो BJPचो आमदार निळखंड हलर्णकर आनी आमच्या पिर्णा गांवचो जो एक इम्पॉर्टंट विशय तो म्हटल्यार रोड वायडनिंग. आतां गेल्या फावटी आमी जेन्ना प्रेस घेतलेली तेन्ना सगळ्यांक सांगलेलें की पिर्णा गांवच्या रोड वायडनिंगाचो जो विशय आसा हो विशय ग्रामसभेन डिस्कस जालो 27 एप्रील 2025 ह्या दिसा डिस्कस जालो. आनी त्या ग्रामसभेक हेंय डिसायड जालें की निळखंड हलर्णकर जो MLA आसा थिवीचो तेणी पंचायतीन येवचो, लोकांक मेळचें आनी हो विशय डिस्कस करून तो एसेंब्लीन तेच्या कोणायच्या BJPच्या MLAच्या थ्रू घालून तो डिस्कस करून तेचेर सोल्युशन हाडचें म्हणून. कित्याक बींग अ मिनिस्टर तेका उलोवपाक मेळना, प्रश्न घालपाक मेळना. तेन्ना आमकां खबर आसा की हें जर तेका सांगत जाल्यार हे तो आमकां रिप्लाय दितलो. बट आमी तेका हें सांगलेलें तेका लागून 3 तारखेर 3 मेक पंचायतीच्यान तेका लेटर गेल्लें की ग्रामसभेन अशें रेजोल्युशन घेतलां, तुका आफयलां आनी तुवें येवचो म्हणून. तें जाल्या उपरांत तुमकां गेल्या फावटी जंय सांगलें तो येवंक ना, तो येयना. आनी तेणी पंचायतीचें जें प्रोपोजल आसा, जें रेजोल्युशन आहा तें तेणी एक्सेप्ट करूंक ना आनी तो गांवांतल्या लोकांक मेळोंक येवंक ना. आतां पिर्णा गांवान हो विशय इतलो तापलेलो आसा की आमचो गांव ऑलमोस्ट 70-80% गांव आमचो रोडाच्या सायडीकूच आसा आनी मॅक्झिमम जी शॉपां आसा ती शॉपां सगळीं आमची गोंयकारांचीच आसा, चडशीं लोकलांचीच आहा. आनी तें जर डेमोलिश जालें, रोड वायडनिंगाक गेलें जाल्यार आमचो गांव टोटल नश्ट जातलो, डिस्ट्रॉय जातलो. एके वाटेन 25 मिटरचो रोड दाखयला जाल्यार दुसऱ्या वाटेन गांवांतल्यान मेन गांवांतल्यान 15 मिटरचो रोड दाखयला. आनी जे वाड्याचेर जे रोड आसा ते वाड्या वयले रोड हे 10 मिटर्स तेंच्यान दाखयल्ले आसा. आनी हे सगळे जाण जाणा हो प्लॅन 2011 भायर सरलो तेन्ना काँग्रेसचो सरकार आसलो. मागीर तो प्लॅन 5-6 वर्सां BJP जेन्ना येयली अभेन्सान दवरले, मागीर तो परतो चालू जालो. आनी आयज त्या प्लॅनाक लागून गोंयभर लोकांची न्हीद गेल्ली आसा. गोंयभर लोकांक रोड वायडनिंगाक लागून प्रोपोज रोडाचेर जे कन्स्ट्रक्शन आहा ते कन्स्ट्रक्शनाक लागून लोकांक नोटीसी येत आसा. आनी हो BJPचो सरकार गोंय आमचें विकून, गोंय आमचें काबार करून जे दिल्ली लॉबीज गोंयान येयला, जेंच्यांनी गोंयान व्हडले व्हडले प्रॉपर्टीज घेतला, व्हडली व्हडली डिलां जाला, तेंच्या बिल्डिंगांक लागून, तेंच्या मेगा प्रोजेक्टांक लागून हे सगळे रोड वायडनिंगाचें जे षडयंत्र आसा हे ते करीत आसा. ही कॉन्स्पिरसी आसा गोंयकारां कडेन, ती करीत आसा. BJPचो एकूच एजेंडा आसा की गोंयकारांक गोंयच्या गांवांतल्यान डिस्प्लेस करपाचें. आयज जर तुमी आसगांव वचात जर, कित्याक आमी आमचे भुरगे रेव्होल्युशनरीज आसगांव गांवांत खूब एक्टीव आसा. केन्नाय कितें इशू जाता तेन्ना आमचे भुरगे वयता, आमीय वयता, हांवूय खूब फावट गांवांत पावला. त्या गांवांत अशी परिस्थिती आसा की लोक जे लोकल आसा ते लोकल गांव सोडून दुसरे कडेन गेल्ले आसा. थोडे म्हणटले की तेंच्यांनीच जमनी विकला, सगळ्यांनीच जागे विकूंक ना, थोड्यांनीच विकले पूण तेंच्या सायडीक जी कन्स्ट्रक्शनां येवपाक लागली तेंची दादागिरी, तेंचे पंचायतीचो प्रेशर, लोकल MLAचो प्रेशर, हें सगळें मेळोन तेंकां आपलो गांव सोडून वयचें पडलें. आनी हे सगळे कारणीभूत आसा तो हो सरकार, हो BJPचो सरकार. आतां आमच्या पिर्णा गांवान जेन्ना आमी रेजोल्युशन घेतलें की निळखंड हलर्णकरान गांवान येवचो, लोकां कडेन डिस्कस करपाचें, जाल्यार तो येवंक ना. आतां तेका लागून आमी एक बायपास कमिटी काडली, बायपास रोड कमिटी म्हणून काडली. कित्याक आमच्या गांवाच्या भायल्यान 2 रोड प्रोपोज केल्ले आसा पिर्णा गांवच्यान 10 मिटरचे, ते गांवाच्या वयल्या सायडींच्यान वयता. ते रोडाचें डिस्कशन करपाक आमच्या रोड कमिटीचे मिटींग जाली. बायपास रोड कमिटीची मिटींग जाल्या उपरांत भितर VDC आसली, 8 मेंबरांची आमची कमिटी आसली आनी पंचायत बॉडी आसली. ह्या सगळ्यांची आमची मिटींग जाली. ती मिटींग जाल्या उपरांत तो बायपास रोडाचे जे प्रोपोजल आसा, जे प्रोपोज्ड आसा ते कोणाच्या प्रॉपर्टींच्यान वयता, तेजे सर्वे नंबर्स,
कोणाची प्रॉपर्टी कितली वयता हें सगळें जेन्ना काडलें तेन्ना आमी डिसिजन घेतलें की हे जो बायपास रोड आसा हो आमी डिसायड करपी कोण न्हू, हेका लागून लोकांचें इनवॉल्वमेंट जाय, कोणाचो जागो वयता तेंच्या कडेन उलोवपाक जाय, ते कितें म्हणटा हें आमकां समजोंक जाय. तेका लागून गेल्या आयतारा ऑन 29 जून ह्या दिसा सांजची 3 वरांचेर जे लोकांचे बायपास रोडाक लागून प्रॉपर्टी वयता आसले तांकां सगळ्यांक आपयले. थोडे जाण ते मिटिंगेक येयले, थोडे येवंक ना. पूण जेन्ना येयले तेन्ना तांकां प्रेजेंटेशन जाले उपरांत तांकां दाखयलें की रोड तुमच्या प्रॉपर्टींच्यान खंयच्यान वयता आनी कितलो वयता, कितलो मिटर वयता आनी तुमची टोटल एरिया कितली वयता, हें सगळें जेन्ना दाखयलें तेन्ना हे सगळें प्रेजेंटेशन जालें. ह्या मिटिंगेक पंचायत बॉडी आसली, सरपंच आसलो आनी BDCचे लोक आसले आमचे आनी मेंबर्स आसले, जे कोणाचे जागे वयता ते आसले. सो हें सगळें जाल्या उपरांत लोकांनी एकूच प्रश्न केलो, एकट्यान एक प्रश्न केलो, एक लोकल विलेजरान प्रश्न केलो की गांवांतले लोक हे सेटल जावपाक भायर वयता जाल्यार गांवांत येदो व्हडलो रोड कोणाक आनी हे बायपास रोड कोणाक लागून करता, हो सिंपल प्रश्न आसलो. कित्याक जेन्ना आमी आतां चवथ येतली, चवथीक पळयता जाल्यार गांव भरलेलो आसता, कित्याक सगळे लोक गांवांत येतात. कोण म्हापसा रावता आसतलो, कोण पणजे रावता आसतलो, कोण पर्वरी रावता आसतलो, सगळे जाण गांवांत येता तेन्ना गांव भरलेलो आसता. चवथ जाल्या उपरांत गांव परतो खाली जाता. जाल्यार तेंचो हो प्रश्न आसलो की हें डेव्हलपमेंट कोणाक लागून. मागीर एक विलेजर आसा जो फार्मर आसा तेणी सांगलें की आपूण आपल्या प्रॉपर्टीन ऑलरेडी न्यू प्लांटेशन केल्लेलें आसा आनी आपूण तेजेर उत्पन्न करता, जाल्यार तुमी म्हाज्या प्रॉपर्टींच्यान रोड कसो व्हरपाक शकता, हो प्रश्न येयलो. आनी अशें प्रत्येकान आपले प्रश्न मांडले आनी भितर मॅक्झिमम जे लँड ओनर्स आसले तेंच्यांनी सांगलें की आमी बायपास रोडाक परमिशने दिना आनी आमकां तें नाका. सो तेंच्यांनी दुसरो रोड बायपास रोड आसा तो फिजिबल खंयचो आसा तो तेंच्यांनी काडचो. आतां आनी एक आमचो रोड आसा जो पिर्णाच्या नडवलपालच्यान देंवन डायरेक्ट नादोड्या वयता, नादोडच्या वयर डोंगरार वयता थंयच्यान तो पिर्णा देंवता. सो त्या रोडाचें लँड एक्विजिशन जे आसा तो रोड ऑलमोस्ट अर्दो जाल्लो आहा. सो तेजें लँड एक्विजिशन ऑलरेडी फायल घातलेली आसा अशें सरपंचान आमकां सांगलेलें आहा. आतां तो रोड एक्वायर जातलो काय ना आमकां खबर ना, कित्याक एवरी टायम पंचायत सरपंच सांगता की सरकारा कडेन विचारल्यार सरकार सांगता आमच्या कडेन पयशे ना म्हणून. जेन्ना हे डबल इंजीन म्हणटा आनी पंचायतूय तेंची हे ट्रिपल इंजीन, हेंच्या कडेन जर पयसो ना म्हणून सांगता जाल्यार डबल इंजिनाचो आनी ट्रिपल इंजिनाचो लोकांक गांवांतले फायदो तरी कितें, हो एक व्हडलो प्रश्न पडटा. कित्याक एवरी टायम तुमी सांगता की आमी डबल इंजीन आहल्यार गोंयांक बरें पडटलें, फायदो पडटलो, जाल्यार ह्या डबल इंजिनाचो ट्रिपल इंजिनाचो फायदो गोंयांक हो कांयच जावंक ना. सो ती फायल तशीच पेंडींग आसा. आतां हें सगळें जालें आसतना इतलो गांवांत ते दीस बोवाळ जालो, ते दीस लोकांनी हेंय सांगलें की MLA जर येयना, MLA जर पंचायतीच्या लेटराक जर व्हॅल्यू दिना आनी ग्रामसभेच्या रेजोल्युशनाक जर व्हॅल्यू दिना जाल्यार पंचायतीन बरोवचें निळकंठाक की तेणे ह्या पंचायतींनी येवचो न्हू म्हणून. कित्याक पंचायतीचो डिसरिस्पेक्ट, ग्रामसभेचो डिसरिस्पेक्ट म्हणजे प्रत्येक गांवांतले लोकलाचो जो गांवांत रावता, पिर्णा गांवांत रावता, ते प्रत्येक मनशाचो डिसरिस्पेक्ट ह्या MLAन केल्लो आसा. हें वातावरण तापलें. मागीर ते मिटिंगेचेर व्हडलें कांय सोल्युशन येवंक ना, कित्याक सगळ्यांनीच जे लँड ओनर्स आसले मॅक्झिमम जाणांनी तो प्रोजेक्ट बायपास रोडाचो आसा तो अपोज केलो. एकट्यान हेंय सांगलें की हे जे रोड तुमी करता ते कोणाक करता, जी हॉटेलां येवपाची आसा पिर्णाच्या सायडीच्या गांवांनी त्या हॉटेलांचेर तुमचो लक्ष आसा आनी तेका लागून तुमी हे रोड वायडनींग करता आनी आमची कितल्या वर्सांची घरां, देवळां, चर्ची, कपेलां ही मोडून तुमी तांकां वाट करून दिता काय म्हणून हो प्रश्न केलो. आनी हो प्रश्न एकदम सारको आसा, कित्याक गांवांतल्या खंयच्याच मनशान 15 मिटरचो गांवांतल्यान रोड मागोंक ना, कोणेच 25 मिटरचो रोड मागोंक ना, कोणेच आपल्या वाड्याचेर 10 मिटरचो रोड मागोंक ना. हो रोड तेन्ना काँग्रेसीक दिसलेलें हें जाय म्हणून, कित्याक तेन्ना तेंच्यांनी लँड RP 2021 व्हडले व्हडले लँड कन्वर्जन केल्ले आनी ते लँड कन्वर्जन करून ते व्हडल्या बिल्डरांक लागून जागे जावपाक, रोड मेळपाक जाय तांकां म्हणून हेंच्यांनी हे रोड प्लॅन केल्ले. तुमी जर RP 2021 पळयत जाल्यार कितल्याशाच गांवांनी डोंगरांचेर ज्या जाग्याचेर कांयच ना त्या जाग्यांचेर तेंच्यांनी रस्ते दाखयला, थंयसर तेंच्यांनी सेटलमेंटां दाखयला. कित्याक दाखयला? कित्याक हे लँड डिलींग एक तर जावपाचें आसलें ना जाल्यार जाल्लें
आनी हे तेका लागून हे दिल्ली लॉबीक लागून तेन्ना काँग्रेस काम करताली तशीच आतां बीजेपी काम करता, हितून डिफरन्स काय ना, कित्याक दोनूय दिल्लीचे पार्टी आपल्या फ्रेंडांक कोण आपलो MP आसतलो कोण मिनिस्टर आसतलो हेंकां हाडप ऑल ओव्हर इंडियाच्यान आनी गोंयचे जागे विकप आनी तेंका लागून प्लॅन करप हो नॅशनल पॉलिटिकल पार्टींचो अजेंडा आसा. आतां हें सगळें जालें आसतना काल जर तुमकां एक फोटो दाखयता, काल एक शॉकिंग फोटो आमकां मेळ्ळो, तोय कोणा कडल्यान तरी प्रायवेटली आमकां मेळ्ळो, आमच्या ग्रुपान येयलो एक्चुअली VDCच्या. हो जर पळयत आतां हो फोटो, हो निळकंठ हलर्णकर काल आमच्या गांवांत पिर्णा गांवांत हांगा येयला आनी झाडां वाडटा. लोकांक आतां हो झाडां वाडटा, हेजे आतां ट्री प्लांटेशन हे सॅपलिंग्स जे डिस्ट्रिब्युशन जो ड्रायव्ह आसा पळय, हो सॅपलिंग डिस्ट्रिब्युशन ड्रायव्ह त्यांनी सगळ्या पंचायतीन सद्या तो करता. आनी हो आमचो MLA तुम्ही पळयता म्हणजे आख्ख्या फोटोवान तुमकां जर कोण सिरियस दिसत जाल्यार तो MLA दिसतलो. तुमी एवरीवन नोज की तो केन्ना हांसना, तेन्ना तो आपूण हांसना, तो हांसना. आतां तेणी सगळ्या TV कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या गांवांतल्या लोकांचे हांसपाचें बंद केल्लें आहा, स्मायल बंद उडयल्ली आसा, काबार केल्ली आसा. कित्याक सगळ्यांक रोड वायडनिंगाची लेटरां पावल्लीं आसा, सगळ्यांक इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनाची लोकांच्या दारार येवन टेपी लायतात, कोणाच्या शॉपार येवन टेपी लायता, कोणाच्या हॉलान टेपी पावले, कोणाचे आख्खे घरूच वयता, देवळाक टेप लायले, कपेलाक टेप लायले, सगळ्यांक हिनी निळकंठान हांगा टेपी लावन दवरलेले आसा. आनी हो जो आसा तो आमचो सरपंच सदानंद शेट तानावडेचो भाव संदीप तानावडे, हो सरपंच जो नेटान थंय झाड घेता. 29 तारीख जेन्ना आमची मिटींग जाली तेन्ना सरपंचाक विचारले MLA कित्याक येना, जाल्यार तेणी आमकां सांगलें की MLA येयना, आपूण तांकां कितें हात धरून हाडूंक काय म्हणून, तो येना म्हणून सांगलें. आतां आमचो VDCचो ग्रूप आसा, WhatsApp ग्रूप आसा VDCचो, आमचो रोड कमिटीचो WhatsApp ग्रूप आसा, प्लस आमच्या वॉर्डाचो प्रत्येक वॉर्डाचो ग्रूप आसा. हे आमी जेन्ना न्यू पंचायत जाल्ली तेन्ना आमी रेजोल्युशन घेवन हे सगळे WhatsApp ग्रूप करून घेतलेले, कित्याक हेच्या पयलीं लोकांक गांवांत कितें चलता, पंचायतीन कितें चलता हें कांयच खबर नासलें, ताका लागून आमी रेजोल्युशन घेवन पंचायतीन हे सगळे ग्रूप केल्ले. आतां MLA जर येयलो, कित्याक लास्ट 3 वर्सां जालीं आमी रिक्वेस्ट करता पंचायतीक की MLA ग्रामसभेक हाड आनी ताका डिस्कशन करपाक जाय म्हणून. तेणी डिस्कशन घेवन आमच्या कडेन करपाक जाय रिगार्डींग डेव्हलपमेंटल वर्क्स. मागीर आमची आतां VDC कमिटी आसा, आमकां कळपाक जाय MLA लाट जो फंड मेळटा तो MLAचो जो फंड मेळटा भितर पिर्णा पंचायतीक आमकां कितें जाय, भितर तेणी कितें घालपाचें, एसेंब्लीन कितें प्रश्न घालपाचे, नाजाल्यार हे सगळें डिस्कस करपाक आमी ताका मागताले, पूण तो आजून मेरेन मिटींग दिना. आतां हो झाडां वाडपाक येयला. आतां ही झाडां लोकांनी लावपाची खंय हो लोकांक प्रश्न पडलेलो आसा. जे 15 मिटर, कित्याक आमचो रोड आसा 6 मिटर, 6 मिटर जावन रोखडेच लोकांचे प्रॉपर्टी स्टार्ट जाता, लोकांची भाटां स्टार्ट जाता, लोकांचे पोरसूं स्टार्ट जाता, लोकांचे घरां स्टार्ट जाता. आतां ते कंपाउंडान 15 मिटर सोडून ती झाडां लावपाची, ते कवा ते लावपाचे काय खंय लावपाचे लोकांक आजून मेरेन सांगूंक ना. लोकांक टेन्शनान आसा, पूण म्हाज्या सायडीच्यान हांवें लोकांक मेसेज दिला जर तुमकां लावपाक जाय ती 15 मिटर सोडूनच लाया, कित्याक MLA आतां 15 मिटरचे रोड मेदिता आनी तो एका वाटेन झाडां वाडटा. आतां हो MLA BJPचो मिनिस्टर, डबल इंजिनाचो हो मेंबर, हो डबल इंजिनाचो मिनिस्टर इतलो भिवकूट कसो, इतलो कावड कसो, लिपोवन तूं गांवांत येता, लिपोवन झाडां वाडटा थंय, 4 जाणांक तुमच्या कोणाक ते BJP वाल्यांक आफयता न्ही, आनी तूं वयता. हेजो मिनींग कितें? म्हणजे तूं भियाता, म्हणजे तूं गांवांतल्या लोकांक, पिर्णाच्या ग्रामस्थांक, विलेजरांक तूं भियाता आनी तांकां तुका फेस करपाक नाका. आनी सरपंच कसली गेम करता. इतले दीस आमी सरपंचाक कॉपरेट करताले, तो आमकां एक काणयो सांगताले, आमी आयकताले आसूं चल तेच्या वांगडा झगडी नाका, गांवचो सरपंच म्हणून. पूण आयज ताका सांगता की बाबा तूं कसले गेमी करता. गेल्या आयतारा तूं सांगता की सरपंचाक आपूण हात धरून हाडूंक काय म्हणून लोकांक विचारता तूं. आनी आतां तूं सरपंच हांगा येता आनी VDC ग्रुपान तूं मेसेज घालिना, वॉर्डाच्या ग्रुपान तूं मेसेज घालिना, बाकीचे विलेज ग्रुप आसा तेतून तूं मेसेजी घालिना. हरशीं तुमचे कोण कृषीचो येता, कोण कृषी डिपार्टमेंटाचो येता, आनी खंयच्या डिपार्टमेंटाचो येता जाल्यार रोखडेच तुमी थंयसर मेसेजी घालतात. हांगा तुमचे मेसेजी कशे येना आनी ही मेसेज कित्याक येवंक ना, हे सरपंचान कित्याक लिपयला? हेचें सिंपल कारण आसा. आमी इतले सोगी रावले, आमी डायरेक्ट सांगता हो सरपंच आनी हो MLA हे दोगूय मेळोन पिर्णा गांव काबार करपाक सोदता. हे दोगूय मेळोन, हे BJPचे मनीस, हे BJPचे मेंबर्स, हे दोगूय मेळोन पिर्णा गांवच्यान रस्तो व्हरोन जे सायडीक हॉटेलां आसा आनी पिर्णा गांवांनी फुडें येवपाची आसा ते सगळें हाडपाक लागोन, हे रस्तो तांकां हाडपाक लागोन हे सगळीं नाटकां करता आनी लोकांक काळोखान दवरता. हांकां जाय लोकांची घरां मोडलेली, ह्या दोगांकूय जाय लोकांची शॉपां मोडलेली. आनी जर सरपंचाक हे नाका आसलें जाल्यार सरपंच MLA जेन्ना येता तेन्ना लोकांक इन्फॉर्म करता आसलो. हे लिपोवन कित्याक दवरले सरपंचान?
ही कसली गेम हो संदीप तानावडे चलयता? ही बीजेपी कसली गेम चलयता? लोक थंय निदानात तुम्ही आफयतात तेन्ना लोक ग्रामसभेक येतात, बाबडे टेन्शनान आसता, डिस्कस करता, आपले काम धंदो शॉपां बंद करता, थंय पंचायतीन फावटी मारता. तुम्ही लोकांक पंचायतीन फावटी मारपाक लायता आनी MLAक लिपोवन हाडटात आनी आपल्या मनशाक ते कवा ते वाडटा. आनी गांवचे जेन्ना डिस्कशन कर म्हणटा तेन्ना तुम्ही येयना, जाल्यार सरपंच ही फटिंगपणां कित्याक करता? हेच्याय पयलीं जेन्ना आमी 3 वर्सां जालीं सांगता तेका, आमचो गेल्या तेच्या पयलींच्याय ग्रामसभेक इश्यू जाल्लो की हेका हाडपाचो म्हणून, जाल्यार तेन्ना MLA पंचायतीन येता, पंचायत बॉडी कडेन मिटींग करता आनी लिपोवन वयता आनी सरपंच सांगना. जेन्ना आमी उलयले तेन्ना तो चुकोन ते तोंडान येता की MLA येयल्लो म्हणून. मागीर तो परतो MLA कडेन वयता, तेन्नाय तो VDC ग्रुपान मेसेज घालिना की आपूण MLA कडेन वयता, रोड कमिटीकूय सांगना की आपूण डिस्कशन करया म्हणटा हे कडेन वचोन आपूण वयता. आनी आतां परतो तेका हाडटा, तो लिपोवन हाडटा आनी लिपोवन तेका घरा पायता. ही ऑर्डर सरपंचाक कोणे दिला? ह्या सरपंचाक आमी डायरेक्ट सांगलेले, तुमची बीजेपीची पंचायत, तुमची डबल इंजीन, तुमचे ट्रिपल इंजीन, तुमच्या कडेन जर जायना गांवचे जाल्यार तुम्ही पंचायतीचो जो बीजेपीचो सपोर्ट आसा तो काडा, गळ्यातलो पट्टो तो काडा आनी गांवांतल्या लोकां वांगडा रावा. हांगा असली नालायकपणां, ही फालतूपणां ही सरपंचान करपाची न्हू. लोकांचे तुका जागे जाय आनी तूं सुशेगाद रावतलो आनी ते रोड तुम्ही व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांची डिलिंगां करताले, तुम्ही करोडपती जाताले आनी लोकांक हांगा फंडान घालताले आनी तुमच्या पार्टेक फंड घेताले ते हॉटेलां कडल्यान आनी बिल्डरां कडल्यान, दिल्लीवाल्या कडल्यान, आनी लोकांची शॉपां, दुकानां आनी घरां आसा आनी देवळां आसा ती आमची मोडटाले. कित्याक म्हणून? ही फालतूपणां ह्या सरपंचान करपाची न्हू. हांव सरपंचाक डायरेक्ट सांगता, इतले दीस हांव तुका कॉपरेट करतालो, ह्या फुडें तुजें कॉपरेशन स्टॉप. कित्याक तूं नालायकपणां, ही फटिंगपणां तुवें केल्ली आसा ही गांवांतल्या लोकां कडेन. जेन्ना तूं आफयता तेन्ना लोक जेन्ना येतात पळय तेन्ना त्या लोकांचो रिस्पेक्ट दवर. तुजी नालायकगिरी करूं नाका, फटिंगपणां करूं नाका. तूं लिपोवन तेका हाडटा आनी लिपोवन तेका व्हरता. ग्रुपांनी मेसेज, ग्रुप केला कित्याक तर ते टायमपास करपाक? आनी आमी ग्रुपान कित्याक आसा? VDC कमिटी कित्याक आसा? आनी तो इश्यू तापला रोड कमिटी कित्याक आसा? आनी तुमी वॉर्डांचे ग्रुप कित्याक केला जर तुमकां मेसेजी घालपाचे ना जाल्यार? आनी हो MLA कसलो नालायक? ह्या MLAक, ह्या बोण्या MLAक फेस करपाक जायना लोकांक. हेका ताकद ना. तो नादोड्याच्या गांवांनूय त्यांनी सॅपलिंग्स वाटून गेलो. त्या नादोड्या गांवांत जुवे ब्रिज सध्या बंद आसा, 6 म्हयने जाले. ते लोक रडटात बाबडे, ते ब्रिज चलोन क्रॉस करता, तांकां लागून हेका टायम ना. पूण थंय सॅपलिंग वाडपाक आपल्या लोकांक हाडून थंयसर सॅपलिंग वाडपाक ते वाडपाक हेका टायम आसा. आनी लिपोवन भियोन पळटा. अरे तुज्या कडेन कापास्त जाल्ले तूं व्हिडिओ काड ना जाल्यार सांग आसलें सरपंचांक, सगळे ग्रुपान मेसेज घाला म्हणून, आपूण येता म्हणून. आनी ते वाटला पळय कवा ते तुज्या पयशांचे न्हू, ते एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे, आमच्या टॅक्स पेयरांचे पयशांचे, जाल्यार ते कवा ते फक्त बीजेपी वाल्यां कडेन कित्याक पावपाक जाय? पट्टे धारेच्या गळ्यान पट्टे घातला तेंच्याच कडेन कित्याक पावपाक जाय? बाकीच्या लोकां कडेन कित्याक पावपाक जायना? आख्ख्या गांवांक ते कित्याक डिस्ट्रिब्यूट जावपाक जायना? होय प्रश्न आसा आमचो. हे तुज्या स्वताच्या पयशांचे हाडूंक ना, हे गव्हर्मेंटाचे पयसो, आमचो पयसो, टॅक्स पेयराचो पयसो. आनी टॅक्स पेयराच्या पयशान हे तुवें कवा ते वाडटा तूं? हे सॅपलिंगां वाडटा. हे आतां आमचो हें आसा की हो जो निळकंठ अलंकार आसा हो कितले दीस लिपोवन रावतलो ते आमकांय पळोवपाक जाय. आनी सरपंच तेका कितलो भितरल्यान जो नाटकां करतलो. हो सरपंच कितें करता जाणा, तूं मार म्हणटा आपूण रडल्या भशेन करता, ही नाटकां करता हो सरपंच. ह्या सरपंचाचो एकूच ध्येय आसा, ह्या बीजेपीचो जो अजेंडा आसा पिर्णा गांव काबार करपाचो, फुडें व्हरपाचो. हेचो भाव राज्यसभा मेंबर आसा, तरी हेंच्या कडेन गांवांतल्या लोकांचेर संकट कशें येयलें? हे जे व्हडले बीजेपीचे लिडर आसा त्या गांवांत, जाल्यार ह्या गांवचेर हे संकट कित्याक येता? आनी येता ते येता, तो MLA कित्याक येना? तुमी बोल्ल्यात मरे MLAक लागून निवडून हाडा म्हणून, डबल इंजीन ट्रिपल इंजीन करया म्हणून, जाल्यार कित्याक लिपतात? कसलो भंय तुमकां? व्हडले पावरफूल म्हणून दाखयता मरे तुमी, वर्ल्डांतली सगळ्यात स्ट्रॉंगस्ट पार्टी म्हणून दाखयता मरे. जाल्यार MLA हो भित्रो मरे, हो भिवकूट मरे, कावट, हो बोणेर मरे. हो फक्त ते स्क्रॅप यार्डान वचून रावप, थंय वचून न्हिदप आनी तेंच्या कडल्यान सेटिंगां करप आनी डोनेशनां घेवप आनी आपलें हें चलोवप. हय, आनी तेंच्या भुरग्यांक आपल्या स्कुलान घालप, आमच्या भुरग्यां वांगडा हेंच करपाक हो पेटला MLA. आनी ह्या MLAक निळकंठ अलंकाराक दुसरी कांय गजाल कळना, इतलेंच कळटा. आपले प्रॉपर्टी करप, आपली संपत्ती वाडोवप, आपले कमदाचे जागे घेवप, आपलो पेट्रोल पंप घालप आनी कितें करप, इतलेंच तें कळटा आनी कांय ना. एका लोकांचे पडले ना, लोकांची घरां उद्ध्वस्त जावं, फॅमिली उद्ध्वस्त जावं, शॉपां उद्ध्वस्त जावं, देवळां वचो ना, कितेंय वचो. कोलवाळच्या देवळाक लागून जो मनीस आयज उबो रावपाक शकना, ज्या गांवांत तो जल्माला, ज्या देवळान तो गेला, ज्या देवळाचे कितलेशेच रामनमिनी केला, जर उबो रावपाक शकना, हो मनीस कसलो आसतलो? लोकांनी विचार करपाक जाय, कितलो स्वार्थी आसतलो तो.
आणि जी बीजेपी जय श्रीराम म्हणून नारे लायता ते कोलवाच्या देवळा वयल्यान 25 मिटरच्या रोडाचो लायन ओडल्या ती ते स्क्रॅप करिना, ती डिनोटिफाय करिना. कित्याक? लोकांनी विचार करपाक जाय धर्माचे जो यूज करता ती बीजेपी ती कशी करता आनी कित्याक करता ती. आतां हे जाले, हे MLA जाले आनी हे सरपंचाचे जाले, हे दोगूय जाण तर गांव काबार करपाकूच उठला. आनी आमचो डायरेक्ट एलिगेशन आसा हे दोगूय जाण सरपंच आनी निळकंठ हलनकर, सरपंच संदीप तानावडे आनी निळकंठ MLA निळकंठ हलनकर हे दोगूय जाण मेळोन पिर्णा गांव काबार करपाक सोदतात. आनी तेका लागून सरपंच तेका लिपोवन हाडटा आनी लिपोवन तेका घरा पळयता आनी लोकांक इन्फॉर्म करिना. हो डायरेक्ट म्हाजो चार्ज आहा. सरपंचान एक्सप्लेन करपाचें, आमी VDC ग्रुपान तेका मेसेज घातली, तेणी रिप्लाय अजून करूंक ना. आतां केल्यार खबर ना, पूण कितें करतलो? लिपोवन येयलो, इमर्जन्सी येयलो, हेलिकॉप्टरान देंवलो म्हणून निळकंठ खबरूच नासल्यार बाकीचे लोक खंय पावले थंय? तुमचे पर्सनल फोन मारून तुमी आपयले ते लोकांक ग्रुपांनी कित्याक घालूंक ना? आतां हें जालें, आमी आयकलें, मागीर परते जालें. आमी येवया आतां नेक्स्ट पिर्णाच्याच विशयाचेर रावया. आमचो पिर्णा गांवचो जो विशय आसा हो बार्देस तालुक्यान विजय सरदेसाय आपले कसलो तरी प्रोग्राम करता लोकां वांगडा डायलॉग. तो डायलॉग तेजी बार्देस ग्रुपान बार्देशान जालो आनी तेन्ना हो पिर्णा गांवच्या रोडाचो विशय एक्स MLA आसा किरण कांदोळकर हेणे काडलो. हेणें तो विशय सांगले की गांवान अशें आसा तशें आहा, हें जाता तें जाता, बीजेपीक पडलेलें ना, सगळें जालें. हांव किरण कांदोळकराक उगडास करून दिवपाक सोदता, जर तेका खबर आसा खबर ना म्हाका काय खबर ना. बट हो जो विजय सरदेसाय आसा जेन्ना हो रिजनल प्लॅन काँग्रेसच्या टायमार 2011 येयल्लो, मागीर 2012 जेन्ना बीजेपीचो सरकार येयल्लो, पर्रीकर जेन्ना CM जालो तेन्ना तेणे हो रिजनल प्लॅन अभेन्सान दवरलेलो. 6 वर्सां अभेन्सान दवरल्या उपरांत विजय सरदेसाय जेन्ना बीजेपीन गेलो 2017, विजय सरदेसाय जेन्ना ऑपोजिशनान आसलो तेन्ना ह्याच RPच्या अगेन्स्ट बोव मारतालो. हो विजय सरदेसाय जेन्ना TCB मिनिस्टर जालो तेन्ना मार्च 29, 2018 ह्या दिसा हो रिजनल प्लॅन आसा हो परतो रिनोटिफाय जालो, ऑपरेशनलायज जालो. हो कोणें केलो? ह्या विजय सरदेसायन केलो. आनी होच विजय सरदेसाय आयज आमच्या पिर्णाचे रोड वाचयतलो. हो जेन्ना TCB मिनिस्टर आसलो तेन्ना सगळे पेडण्या पासून आमचे मोपा एअरपोर्टा सायडीक सगळ्या जाग्यांची डिलींग फटाफट जाल्ली. एकटो सर्वेयर भोंवतालो खंय सगळ्याक सर्वे करपाक, कोणाचे जागे आसा, कोणाचो आजो मेला, कोणाचो बापूय मेला, कोणाचे डॉक्युमेंट ना, सगळे तयार जाल्ले थंय. सगळी डिलींग महाडिलींग चालू आसली तेन्ना हो TCB मिनिस्टर आसलो तेन्ना. आनी आतां हो आमचो पिर्णा गांव वाचयतलो विजय सरदेसाय. आनी किरणाक दिसता हो वाचयतलो म्हणून. किरणाक खबर ना हो RP 2021 जो आसा हो RP 2021 ऑपरेशनलायज विजय सरदेसायन केल्लो म्हणून. जर तो अभेन्सान आसलो जाल्यार 10 मीटर 25 मीटर 15 मिटरची तलवार लोकांच्या गांवांत नाचपाची. आयज तो मांद्रे गेलो विजय सरदेसाय, थंयसरूय होच विशय येयलो. लोकांक सांगपाक सोदता हो फोटींग मनीस, हो फोटींग नाल तुमकां फोंडान घालतलो आनी कांय ना करचो. हेणी तेंच केला. हो स्वार्थी मनीस. हेच्या हातीन जेन्ना सत्ता आसली पळय तेन्ना बाउन्सर दवरतालो, तेन्ना मिटिंगेक बाउन्सर दवरतालो, तेन्ना लोकांक केअर करिनासलो. तेन्ना जेन्ना हेका हो आयज बीजेपीक तासता पळय हेका खोंड मारून भायर मारला. हनी सोडूंक ना, रिजायन जावंक ना, हेका भायर मारला. हो बीजेपीच्या मोगानूच आसलो, हेका भायर मारला. तेन्ना हो खंय तरी बीजेपीचेर उलोवपाक लागला. लक्षांत दवरा, तेणी सोडूंक ना बीजेपी वायट म्हणून. आनी आयज हो गोंय वाचोवपाचे जे गजाली करता हो RP 2021 आयज प्रत्येक मनशाक जे झॅम पडना पळय रोडा सायडीकच्या ते तुका लागून पडना. कित्याक तुवें हो प्लॅन रिनोटिफाय केलो, तुवें हो ऑपरेशनलायज केलो. आतां येतलो म्हणटलो पांयां पडटलो, म्हाज्या कडेन चूक जाली, पर्रीकराक हांवें हें केलें, म्हाजी चूक जाली, आतां ते RP केलो, म्हाजी चूक जाली. चुके मागून लोकांक फोंडान घालता परतो फोटींगपणां करता. तुजो बाणार बंगलो सुशागाद आसा थंय, तूं तुजे जागे कन्वर्ट करीत आसा, ते दिल्लीकारांक विकीत आसा. डिलिंगा तुजे दुसऱ्या कंपनीच्या नांवान तूं व्हडली व्हडली कामां करता. लोकांचें एकूच घर आसा, तें सुद्दां बाबडे जाणट्यांचें. ते खंय तरी तेंच्यांनी रिपेर करून वयर काडला आसतले बाबडे. आनी एका घरान 4 फॅमिली रावता, तेंची घरां वयता. बारीक बारीक शॉपां आसा 5-5, 6-6 स्क्वेअर मिटराची, ती शॉपां वयता. तेंचे लायव्हलीहूड वयता. तुका फरक पडचो ना. तुजी नाटकां, तुजे पॉलिटिक्स तुजे फातोड्डा दवर, त्या पिर्णा घेवन येवं नाका, सांगता तुका. पिर्णाक हांव पॉलिटिक्स करपाचो न्हू, तुवें ऑपरेशनायज केला हें.
आणि त्याच काँग्रेसीक तुम्ही एका व्हडल्या इलेक्शनाक सपोर्ट केल्लो, जेंच्यांनी ओरिजिनल प्लॅन हाडला फोंडान घातला आयज सगळे लोक रडटा, तेंकांय सांगता उगडास धरा. आरजी जे तुमकां सांगताले तुमी आरजीचे सदांच फकाणां मारता. आमी सांगता ते पॉलिटिक्स करता, हे उलयता ते उलयता, हे सगळे कागद हे जे RP 2021 केला नाजाल्यार जे रस्ते माग केले काँग्रेसीन केला, प्लॅन आसा तो अभेंचान हाडलेलो विजय सरदेसायन परतो हाडला आनी BJP आयज लोकांची घरां मोडपाक फुडें सरला. हे लक्षांत दवरा, पिशे जावं नाका, भाशणांनी पिशे जावं नाका. भाशणां खूब जाल्लीं, म्हणजे कला अकादमीचेरूय जाल्ले, विजयान खूब बोवाळ मारलेलो. कितें जालें सेटींग? कितें जालें सेटींग? एवरी गजाल हो जो उलयता पळय थंय आमकां तरी डावट आसा ही सगळी सेटिंगां करता म्हणून विजय सरदेसाय हो सेटिंगां करपाक आयज गांवांत भोंवता. जसो तेन्ना भोंवल्लो हेचो सर्वेयर भोंवल्लो पळय लोकांचे प्रॉपर्टी पळोवपाक जेन्ना हो DCP मिनिस्टर आहलो, आतां तसो हो भोंवता लोकांचे इश्यू घेवन सेटिंगां करपाक. फायली मेळटा न्हू आयते हातीन आनी ती मागीर सेटिंगां करप. ह्या सेटिंगा शिवाय विजय सरदेसायन केला कितें? सांग मरे लोकांक. रिजनल प्लॅन आपूण हाडलेलो म्हणून, आपूण तेन्ना लोकांक एक्टिविस्टांक टार्गेट करतालो म्हणून, आपूण पिढी हाडलेली म्हणून, आपूण सगळे गोंयची शेतां सगळी कन्वर्ट केल्ली म्हणून, आपूण 16B RP सोडून न्यू लँड कन्वर्जन कशें करपाचें तो फॉर्म्युला आपूण हाडला म्हणून सांग मरे प्राउडली. सांग. गोंयचो वाड लावपाचो, ह्या BJPक परतो सरकारान हाडपाचो, ह्या BJPक पाकां दिवपाची, ह्या BJPक पावर दिवपाचो आपूण मनीस म्हणून सांग. कळो न्ही लोकांक. आनी की ह्या विजय सरदेसायक सांगता तूं पिर्णा गांवच्या राजकारणान तूं पडनाका, पिर्णा गांवच्या इशून तूं पडनाका, हांगा राजकारण करूं नाका. हे राजकारण करपाचें गांव न्हू तो आमचो. हे राजकारण तुज्या कडेन दवर. हे फोंडान तुवें घातला. आयज आमच्या पिर्णा गांवचेर जर संकट येयला जाल्यार तुका लागून येयला, ह्या काँग्रेसीक लागून येयला. कित्याक तेन्ना तेंच्यांनी 15 मिटरचे 25 मिटरचे 30 मिटरचे रोड आमच्या गांवच्यान येला आनी तुवें हो प्लॅन अभेंचान हाडलेलो परतो चालू केला आनी हो BJP आतां फुडें व्हरता. सो हे तिनूय पॉलिटिकल पार्टी हे गोंयच्या निसंटनाक आनी आमच्या पिर्णा गांवच्या संकटाक आनी गोंयभरच्या लोकांच्या संकटाक लागून जिम्मेदार आहा, डायरेक्ट जिम्मेदार आसा. नो प्रूफ आसा. हे आमी RG बेश्टे सांगना विदावट प्रूफ, हो प्रूफ आसा. आतां नेक्स्ट, आतां आमी आयकलें की कॅप्टन विर्याटोय थंय पावलो. कॅप्टन विर्याटोय खंय पिर्णा पावलो आनी पिर्णा जेन्ना पावलो तेणी सांगलें आमी हो प्लॅन रोड वाचोवया, आपूण असेंब्लीन हितून वयर लोकसभेक आपूण हे काडटलो, विशय काडटलो आनी हे काडटलो गजाल. तुमी जर पळयत ही न्यूज आसा 28 एप्रिलाची, जेन्ना लोहिया मैदानाचेर मिटींग जाल्ली. गोंयचो आवाज चार्ज, लिगंबर राणे डिनाय एलिगेशन, अदर्स कॉल इट डिफेमेटरी. तेन्ना गोंयच्या आवाजान 14 पॉलिटिशियनांचे लँड कन्वर्जन एक्सपोज केल्ले आनी ते एक्सपोज करपाचें काम म्हाज्या कडेन दिल्लें. तें प्रेझेंटेशन हांवें केल्लें लोहिया मैदानाचेर आनी तेन्ना कॅप्टन विर्याटो म्हाज्या वांगडा आसलो, आमच्या वांगडा आसले. तेन्ना काँग्रेस चोर आसली हेका लागून, तेन्ना दिगंबर कामत चोर आसलो हेका लागून, तेन्ना काँग्रेसीचे लिडर चोर आसले हेका लागून. ह्या कॅप्टनाक लागून 2018 चोर आसले हे सगळे आनी रिजनल प्लॅनाच्या अगेन्स्ट केस पासून घातले. गोंयचो आवाजूय आसा भितर, रेव्होल्युशनरी गोवांचा आनीकूय बाकीचे आसात. आनी आतां तुका टिकेट दिली म्हणून आनी तूं MP जालो म्हणून काँग्रेस क्लीन जाली, काँग्रेसचे लिडर क्लीन जाले, काँग्रेसचे पॉलिसीज क्लीन जाले आनी तुजें हें कितें गोंयचो आवाज ते डस्टबिनान गेले. हे डस्टबिनान मारले तुवें, यूज केले गोंयचो आवाजाक. आनी तूं पिर्णा गांवांत सांगता आमी वाचयतले म्हणून. तूं कितें वाचयतलो? तुज्या दाबोळेच्या सायडीचे झोपडपट्टे आसा पळय ते उडोवन पयलीं दाखय. फर्स्ट गोंय वाचोवपाक जाय मरे तुका. जुवारी नगराचेर कंप्लेंट घाल. जुवारी नगराचे गोंयचे जे गोंयान जे स्लम्स जाता, झोपडीकरण जे जातात, बस्तीकरण जे गोंयचे जाता, ही नगरां जी जाता, ह्या नगरांचेर कंप्लेंट घाल. गोंयची आयडेंटिटीची गजाल करता मरे. उलय लोकसभेन वचोन उलय मोती डोंगराचेर, उलय जुवारी नगराचेर, उलय दाबोळेचे व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येता तेंचेर उलय. प्रुडेन्शियलाचो येता आनी बोसाचो येता आनी टाटाचो येता, सगळे कितलेशेच प्रोजेक्ट येता थंय. उलय मरे तेचेर. तूं आमच्या पिर्णा गांव साल्वार करतलो. तुवें दाबोळे रे कितें केला त्या गांवांक लागून? तूं आतां MP जाला मरे, 1 वर्स जालें मरे तुका. कितें केलें तुवें सांग? कितले कंप्लेनी घातले मेगा प्रोजेक्टांचेर, कितले कंप्लेनी घातले झोपडपट्ट्यांचेर, कितले कंप्लेनी घातले आमकां कळपाक जाय. दाखय, आउट कर. हिम्मत आसा तुज्या कडेन, आउट कर. एवरी टायम फक्त आय वील एक्सपोज देम, आय वील एक्सपोज देम. अरे कितें एक्सपोज? कोणाक एक्सपोज? ज्या विजय सरदेसायचेर तूं व्हिडिओ काडटालो एवरीडे, हांव तुज्या वांगडा बसतालो प्रेस कॉन्फरन्साक, ज्या विजय सरदेसायक तूं फोटींग पॉयंट म्हणटालो, नाल म्हणटालो, करप्ट म्हणटालो, सेल्फिश म्हणटालो, सगळी उतराय तुजी आसा हेचेर रिकॉर्डाचेर, त्या विजय सरदेसाय वांगडा हात धरला तुवें वयर आनी कॅम्पेन केला मरे तुज्या सेल्फिश नेचराक लागून.
तुझ्या सेल्फिश पॉलिटिकल करियराक लागून आनी तूं आयज पिर्णा गांवांत येता आनी पिर्णा गांवांत येवन शाणपणां सांगता आपूण गांव वाचयतलो आनी लोकसभेन मांडटलो म्हणून. घाल हे विशय तुज्या कडेन कापासता दा मरे, हे घाल विशय. तुमकां गांव हो कितें राजकारणाक यूज करपाक तुमी काडल्यात हय? तुमची दिसता आमी ओगी रावतले, गांवांतले लोक ओगी रावतले, तुमी येतले तुमची राजकारणाची पोळी करताले आनी ह्याच काँग्रेसीक तूं गाळयो मारतालो. हो फूल व्हिडियोज आसा. वास्कोची वास्कोची गोंयचो आवाजाची रॅली आसा, म्हापसाची रॅली आसा, मागीर लोहिया मैदान ह्या तिनूय एका हांव स्पिकर आसलो, हांव तुज्या वांगडा आसलो. ह्याच विजय सरदेसायच्या अगेन्स्ट पीडीएच्या आंदोलनाक तूं आसलो. तेन्ना तुवें कितें कितें ताका म्हटलां थंय आनी मागीर तो क्लीन जालो. म्हणजे तूंय तसलोच जालो मरे स्वार्थी. आनी तूं नाटकां करून दाखयता आय विल एक्सपोज एकट्याक तरी केल्यार कर रे. हांव सांगता एक्सपोज कर, हिम्मत आहा मरे. आय विल एक्सपोज देम. कोणाक दवरला? एक्सपोज कर मरे. MP मर तूं, तुझ्या कडेन पावर आहा मरे येदी व्हडली, कर एक्सपोज. वाचय मरे दाबोळे, स्टार्ट फ्रॉम दाबोळे, स्टार्ट फ्रॉम युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी, स्टार्ट कर. उडय झोपडपट्टी, हिम्मत आसा तुज्या कडेन. तुमकां जाय ह्या मायग्रंटांची वोट्स, तुमकां जाय दिल्लीकारांचे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट गांवांत गोंयांत येयल्ले, बिकॉज ते तुमचे फंडर्स, ते तुमचे अन्नदाता, ते तुमचे आवय बापूय, तेजेर तुमची पार्टी चलता. आनी तुमी आज पिर्णा गांवांक आमच्या पोपाट घालपाक येयल्यात, हांगा पॉलिटिक्स करपाक येयला. सो स्टे अवे. आमी इतले चिंतलेले विजयाचेरूय आमी उलोवचे ना आनी हेचेरूय आमी उलोवचे ना म्हणून, कोणाचेर? कॅप्टनाचेर. पूण आयज तुमी गांवांत आमच्या पॉलिटिक्स करपाक जे पावतात पळय आनी गांवचेर उलयतात पळय, हे आमी टॉलरेट करपाचें ना. आमचो गांव पॉलिटिक्स करपाक न्हू. लोकांक इतलेंच सांगता, हे जे दोगूय जाण आसा, हे तिनूय पॉलिटिकल पार्टी, हेंच्यांनी हे सगळें नाटक केल्लेलें आसा. हेच्या पयलीं, हेच्या फुडें ते येतले तुमच्या दारार, तुमकां पिशान काडटले. तांकां सिंपल विचारा की तुमचें गांव विजय सरदेसाय विचार, तुजो फातोड्डा गोंयकारांक लागून आसा काय ना? ह्या कॅप्टनाक विचारा, तुजो दाबोळे गोंयकारांक लागून आसा काय ना? हे तांकां पयलीं विचारा. आनी हे BJPचो MLA जो लिपोन आसा पळय, तेचो बॉयकॉट, लिटरली बॉयकॉट करपाचो आतां टायम येयल्लो आसा. जर तुमी ताका भिवून रावले जाल्यार तुमची घरांय उरपाची ना, तुमची शॉपाय उरपाची ना, तुमची देवळाय उरपाची ना, तुमची कॉपेलाय उरपाची ना आनी चर्ची उरपाची ना. हे लक्षांत दवरा. आयज 15 मिटर, फाल्यां 25 मिटर, परवा 30 मिटर जातलो. कित्याक हॉटेलां येवपाची ह्या BJP बंद करपाची ना, कित्याक तशी पॉलिसी ना. सो हे तिगूय जाण जे मेळोन, हे सगळे जाण मेळोन जे आमच्या पिर्णा गांवचेर जर पॉलिटिक्स करता, राजकारण करता, तांकां इतलीच वॉर्निंग दिता. RG आसा, हांव आसा, हांव त्या गांवचो नागरीक, हांव तुमकां ओगी रावपाचो ना. आनी कोण रावतलो ना म्हाका खबर ना, पूण हांव तरी तुमकां ओगी रावपाचो ना. देव बरें करूं. पळय गांवचे लोक आतां अजून मेरेन गांवचे लोक रस्त्यार अजून कित्याक देवंक ना पळय. ती दीस ग्रामसभा जाली जेन्ना एप्रिलांत, तेन्ना ऑलमोस्ट 200-250 लोक ग्रामसभेक आसले. तेन्ना लोकांनी येवन इतलें सांगलेलें की आमकां MLA कडेन डिस्कशन करपाक जाय आनी MLA ग्रामसभेन आपोवपाचो म्हणून. आनी ते लेटर 3 तारखेर पंचायतीन सरपंचान पंचायतीच्या थ्रू MLA केले आनी लोक रावल्ले. ते जावन मागीर आमची कमिटीची काल बायपास रोड कमिटीची आनी लोकांची ती मिटींग जाली पळय, तेन्नाय लोकांनी डायरेक्ट सांगलां की आतां जर जो MLA येयना जाल्यार आमकां रस्त्यार येवचें पडटलें म्हणून. आनी आतां कालूच MLA हो लिपोवन येवन गेला. आतां आमकां लोकां कडेन डिस्कस करपाक जाय, लोकां कडेन उलोवपाक जाय आनी मागीर आमी फुडलो आमचो कितें स्टेप आसतलो तो डिसायड करतले. लोक पेशन्स काडून आसले की खंय ना खंय तरी हेचेर एक सोल्युशन येतलें. आमदार येतलो, असेंब्लीन हो विशय पडटलो आनी तो सुटावो जातलो. कित्याक आमी ग्रामसभेन रेसोल्युशन घेतलां की आमचे रोड आसा तेच सायज, कित्याक आनी 1 मिटर सुद्दां वाडोवपाक सद्या चान्स ना. 1 मिटर सुद्दां वाडोवपाक चान्स ना, अशी परिस्थिती आहा. वाडयल्यार लोकांची दुरगांव वयता, लोकांची घरां वयता, तुळशी वयता, कपेलां वयता, क्रॉस वयता, सगळें वयता. सो हेका लागून सद्या लोक पेशन्स काडून आसलेले. पूण म्हाका दिसता कालच्या इन्सिडंटान आतां लोक चाळवले आहा. सो लोकां कडेन आमी वयतले, लोकां कडेन डिस्कस करतले आनी फुडलो कितें स्टेप आसा तो आमी तुमच्या कडेन पावयतले. थँक्यू.